येशू ख्रिस्त मगाळ भाव बहिणीनो, खंयच्याय एका व्यक्तीक कुटमातावन मेकळे करूंक जायना वा मेकळे केल्ले घडीत आमी खंयसरी आयकून आसचे ना. हांगासर मेकळे करचे म्हळ्यार संपूर्ण एका व्यक्तीचो संबंद कुटमातावन तुटोवचो. कांय कुटमातावन व्यक्ती पयस असोंक पुरो, पण कुटुंबाचो संबंद व्यक्ती मदे खंडीत असा तो तुटोवंक जायना. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, खंयच्याय एका व्यक्तीक कुटमातावन मेकळे करूंक जायना. एक व्यक्ती कुटुंबान सल्मता, कुटुंबान ताची वाडवण जाता, हर एक त्या व्यक्तीचे कार्य कुटुंबान चलता. आमची खंयचीय कार्यक्रमां व्यक्तीक संबंद जाल्ली कुटुंबाचे व्यक्ती आसूंक कसो जाय, कुटुंब आसूंक कसो जाय, आनी सदांच जावन आमची फंक्शनां कार्य एका व्यक्तीच्या जिणेंत जावची ती कुटुंबाच्या सांद्या सांगाता आनी कुटुंबांत खंडीत जाता म्हळ्यार कांयच दुबाव ना. जर तर कुटुंब ना त्या वेळार जायती कार्यक्रमांय त्या व्यक्तीच्या जिणेंत घडनांत वा संभ्रम करूंक अवकाश मेळना. कांय व्यक्ती पिडेंत पडटा आसतना सणाव जावन त्या व्यक्तीक सांगात दिवचे कुटुंबाच्या सांद्यांनी, आवय बापूय आसूंक पुरो, भाव भयणी आसूंक पुरो, पूण सणाव जावन त्या व्यक्ती फाटल्यान एक कुटुंब ताका सांगात दिता. आमी मरतनाय आमच्या कुटुंबांतच मरताव. या आस्पत्रेंत आमी मरण पावल्यार परत आमच्या कुटुंबाक निर्जीव कोण हाडतात, दवरतात, आनी त्या कुटुंबांत जावन त्या घरांत जावन परत आमी आदेश मागताव. मरण पावल्यार कुटुंबांत जावन एका व्यक्तीक मेकळे करूंक जायना, कित्याक मरण पावल्या उपरांत एका व्यक्तीचो उगडास तो वर्सो कुटुंबांत मात्र. कांय थोडीं वर्सां सेसारची वा इल्लीशी मोगाची आमकां उगडास दवरूंक पुरो, पूण एका व्यक्तीक संपूर्ण रितीन उगडास दवरतात जाल्यार मेल्या उपरांत ते ताच्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी मात्र. भुरग्यांनी आसूंक पुरो वा दादल्याक स्त्रियेन आसूंक पुरो, स्त्रियेक दादल्यान आसूंक पुरो, इतलेंच. देखून म्हाका भाव भयणीनो, हे कुटुंब मनशाच्या जिणेच्या सुरवेर जावं मरण पावल्या उपरांतय ताका सांगात दिता. देखून खंयच्याय एका व्यक्तीच्या जिणेंत कुटुंब मेकळे करूंक जायना. हाची सगळी देवस्तुती कुटुंबाच्या ग्रेस्तकाये विशयी नियाळ करूंक आनी कुटुंबाचें घन आनी मान उखलून दवरूंक परत आमकां अवकाश करून दिता. आनी हे दिशेन आयची सगळीं तिनी वाचपां आमच्या मोदीक नवो उस्वाड दितात. आयचे पयले वाचप उत्पत्ती ग्रंथांत जावन आमी विसरून काडलेले रचनेची चरित्र आसा. आनी ह्या रचनेच्या चरित्रेंत एका आवयचो आनी एका बापायचो पात्र कितें म्हणलें भुवा पुरबायेन थंयसर आमकां शिकयलां. देवान दादल्याक आनीक येवेक कशें रचलें आनी ह्या रचनेंतच एका दादल्याचो आनी एका स्त्रियेचो पात्र कितें, कुटुंबांत आनी कितें वावर करूंक आसा तें आमकां अपुरबायेन सांगलां. रचनेच्या चरित्रेंत अशें आमी वाचतांव, दादल्याच्या बरयेतावन येवेक रचला. दादल्याच्या बरयेतावन येवेक रचला. दोन संगती हांगासर उल्लेख आमी करयेत. एक मनशाचें खाळीस आनी त्या काळजाच्या भोवारी आसच्यो जायत्यो बरयो हे आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. आमी जायत्य शाणांनी पळयलां हर एक मनशाच्या आंगार आसली बर वा जायत्यो बरयो त्या काळजाक रक्षण दितात. काळजाक कांय आपाय घडनांतले बरें राखतात आनी हें जावन आसा बरयेचें काम त्या काळजाक राखून व्हरचें. आनी हें जाल्या काळजाक राखून व्हरतल्या बरयेतावन देवान येवेक रचला. देखून दादल्याचो आनीक स्त्रियेचो पात्र स्पश्ट आसा रचनेच्या सुरवेर जावनच. दादल्याक वा बापायक काळजाचो स्थान मान दिलो जाल्यार येवेक वा स्त्रियेक वा आवयक त्या काळजाक राखचें बरयेचो स्थान दिलां. काळीस आनी बर
ती विंगड करूंक जायना. जर तर काळीज ना तर बरयो उरोंक सगनात, जर तर बरयो नात तर काळसाक सहित अपाय आसा. काही थोडे पटी अशी आम्ही ऐकले आसा, काही थोडे पटी व्यक्ती पडलो जाल्यार, काही बरयांक बार जालो जाल्यार त्या व्यक्तीक विश्वास काढून बारीक कस जाता. आणि सराव वचून बरयो कट्ट झालो जाल्यार ते ऑपरेशन करूंक बारीक कस ताच्यातल्याक समाजायचे. आणि ते बारीक डेलिकेट विस्व मनशाच्या कुडींतलो देखून म्हाका भाव भयणीनो काळीज आनीक बोर ही दोन संगती मनशाच्या कुडींत भोव गरजेचो. आणि रचनेच्या सुरवेर जावन दादल्याक आणि स्त्रियेक देवान रचताना असलो एक संबंध तातूंत घालून दवरला. काळसाक आणि बरयेक विंगड करूंक जायना. खंयसर काळीज आसा थंयसर बोर आसा, खंयसर बोर आसा थंयसर काळीज आसा. जर तर काळीज रावले जाल्यार बरयेक जियेवंक अवकाश ना, जर तर बोर येवना तर जाल्यार काळसाक जियेवंक अवकाश ना. देखून म्हाका भाव भयणीनो एक बापय एक दादलो कुटुंबांत काळसा बरी काम करता. काळीज रावले जाल्यार सगळें रावले बरी. आणि तशेंच एक आवय त्या काळसाचे रक्षक खावच. बोर इतल्यानच बोरयो कशें काळसाक रक्षण दिता गी. एक आवय सगळ्या कुटुंबाक रक्षण दिवची स्त्री जावन आमी पळयता अशें सांगलेलें आसा. खंयच्या घरांत एक आवय बरी आसा, खंयच्या घरांत एक आवयचें मौन बरें आसा, खंयचें कस्त आयल्यार तें कुटुंब बाळता आनीक उरता. आवय एक रक्षण दिवचें तसलें खवच जावन देवान रचला. देखून म्हाका भाव भयणीनो हाजें पयलें वाचप एका आवयचो आनी एका बापायचो पात्र कितें म्हणलें भोव अपुरबायेन विवरून सांगलां. दुसरें सावन म्हाका भाव भयणीनो त्याच वाचपांत आमी वाचलें जाल्यार आनी एक सवालाक जाप मेळटा. देवान दादल्याक आनी स्त्रियेक कित्याक रचले, दादलो आनी स्त्री जावन कित्याक रचले. दादल्याक रचून जाल्या उपरांत देवान भुमी वायकुटान घालो आनी त्या दादल्या मुखार सबार तराची मनसां ती हाडल्यो. हाज्या पयल्या वाचपांत आमकां सांगलां मनसां ती साहित्य विविध रतींच्यो मनसां ती हाडल्यो. सगळ्यांक देवान त्या दादल्या मुखार हाडलें, रानवट मनसां तींक देवान दादल्या मुखार हाडलें आनी सगळ्यांक दादल्यान नांव दिलें. हर एका मनसां तीक नांव दिलें. पूण निमाने आमकां थंयसर सांगलां ह्या सगळ्यांक ती दादल्याक समासा म्हणली सांगातीन खंयसरी मेळ्ळी ना. सगळ्या रितीच्या मनसां तीक देवान त्या दादल्या मुखार हाडलें आनी सगळें पळयलेल्या सगळ्यांची नांवां दिल्ल्या दादल्याक आपणाक जाय जाल्ली सांगातीन खंयसरी पळोवंक मेळोंक ना. देखून एक सांगातपणा खातीर देवान स्त्रियेक रचले, दादल्या त्याच बरी येता. देखून पयल्यान पयलें आमी उगडास उरूंक जाय एका दादल्याक आनी स्त्रियेक असो संबंद पयलो सावन आसा सांगातपो. मोगांत जियेवचे काजाराच्या सक्रामेंता वेळार हेंच सवाल विचारतात की त्या दादल्यान आनी स्त्रियेन काजार जावचे. पयल्यान पयलें सांगातपणान जियेव आनी मोगान जियेव हाचो फळ जावन कुटुंब बांदून हाडूंक. हे आमकां केदाळा समजता, तदाळा कंडीश जावन कुटुंबाची ग्रेस्तकाय आमी समजता. म्हाका भाव भयणीनो खंयच्या एका मनशातीन एका व्यक्तीचो स्थान भरूंक जायना. भरता जालें जाल्यार त्या दाळाच आदाम विविध रितीचे मनशां ती हाडता आसतना हेंच दादल्या आदावन सांगतालें ही मनशाक बरी आसा ह्या मनशां ती सांगात हांव जियेवंक शकता. दादल्यान तशें म्हणोंक ना, आदावन तशें म्हणोंक ना, ताका समाज समजली सांगातीन खंयसरी मेळोंक ना. आजकाल एका रितीचें चिंतप आमच्या मतींत आसा मनशां ती चड मोगाच्यो आनीक मनीस तितल्या मोगाच्यो न्हय. थोड्या घरांनी मनसां तींग चड स्थान मन आसा. उत्तर प्रायच्या अंशा बरो मनशांक चड स्थान मानना. थोड्याच्या घरांनी काय किचनांत आनीक निच्छा काटयेरी मनसां ती आसात. पूण थोड्या घरांनी व्यक्तीक फावो तो स्थान मान मेळना. आज एक म्हूण आसचो वरूंक शाय म्हाका भाव भयणीनो खंयची मनसांत जावं ताका तसोच म्हणलो स्थान आसा, मान आसा, जागो आसा. म्हूण मनशाक ताच्या की चड तसोच म्हणलो मान आसा, जागो आसा.
खंयचीय मनसात मनशाच्या जिणेंत आनी एका मनशाचो जागो भरती करूंक शकना. मनशाक मनीसच गरजेचो, दादल्याक स्त्री गरजेची, स्त्रियेक दादलो गरजेचो, दोगांयक कुटुंब गरजेचें, आनी ह्या कुटुंबांत भुरगीं कंडीस जावन गरजेची. आनी हें सावन आसा कुटुंबाची ग्रेस्तकाय म्हणून आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता. देखून म्हाका भाव भयणीनो मुखार सरून वेता आसतना देवान आयसो वांचेल आमी पळयलें जाल्यार देवान मनशाक बांदूंक विसून काडला, मोडूंक न्हय. एका दादल्याक आनी स्त्रियेक सांगाता हाडचो उद्देश कुटुंब बांदून हाडूंक न्हय, मोडूंक. परत आयच्या वांचेलांत हें चिंतप स्पश्ट आसा, आपोवणें तें आयचें कालचें न्हय. दादल्याक आनी स्त्रियेक सांगाता येवन कुटुंब बांदून हाडूंक हाडचें तें आपोवणें. आयच्या वांजेलांत सांगलें संवसाराच्या अरंभातावंक एक आपोवणें देवान मनशाक दिलां आनी तें पवित्र पुस्तकांत बरोवन घालां. देखून विशय स्पश्ट आसा, एका दादल्याक आनी स्त्रियेक कुटुंब बांदूंक आपयला न्हय, कुटुंब मोडून. जें कितें देवान सोडी केलां तें मनशान खंयच्याय कारणा खातीर मोडूंक नसो. थोडीं कारणां आयच्या वांजेलांत दिलीं जाल्यार ती आमकां कळीत आसा, पूण हाचे भायर खंयच्याय एका व्यक्तीन कुटुंब मोडूंक नसो. म्हाका भाव भयणीनो एक चिंतप साहित्य पटी म्हज्या मती घेवचें आसा. एका व्यक्तीच्या जिणेंत कुटुंब बेसवाट जालें जाल्यार कितें उरलें गे म्हणलें एक सवाल चिंतया. एका व्यक्ती लागीं जायती आस्त बदीक आसा, जायते पयशे आसात, जायते धनदुर्बे आसा, नांव आसा, काम आसा, अधिकार आसा, पूण सांज जाताना हें खंयचेंय वर्क जायना. सांज जाताना मनशान विचारचें म्हजें घर खंय, हांवें आतां खंय वचचें, हांव कोण, म्हजी म्हणली कोण आसात, हांव कोण आसो, आनी म्हजें घर खंयच्या कडेन. हीं सवालां हर एका मनशान विचारचें. तत्वशास्त्रीन आमी शिकचे बरी जाल्यार दीज आर फंडमेंटल क्वेश्चन्स ऑफ ह्युमन लायफ. हांव कोण, म्हजें घर खंय, म्हजी म्हणली कोण, म्हजी व्यक्ती म्हाका, हांव कोणाक मोग आसो, ही सगळ्यांक एक सवालां ती हर एक पटी दसतात. आनी ह्या सगळ्या सवालांक मोगाण भाव भयणीनो कुटुंब मात्र साप दिता. हांव कोण आसो आनी म्हजी म्हणली कोण, हाका खंयचेय धनदिर्वेश जावं दी, खंयचेय आस्पदेश जावं दी, खंयचेय पोजिशन जावं दी, जाप दिना. हाका एकच जाप दिता जाल्यार आमचें कुटुंब मात्र, आनी आमची मोग करची व्यक्ती थंयसर मात्र आमकां पळोवंक मेळटा. जायत्या रितीचो मोग आसा आनी कुटुंबांत येवचो मोग सदां जिजूच्या मोगा बरी अनकंडिशनल लव म्हणटात. शर्ता विनय आसलेलो मोग, दुसऱ्या विविध संदर्भांनी विविध रितीचो मोग आमी व्यक्त करता, कांय थोडे तंत्र स्वार्थ आसून पुरो, पूण सडाव सावन कुटुंबांत आमी मनशा प्रमाणे तो कुटुंबाचो मोग निस्वार्थपणाचो, तांतू निस्वार्थ आसून पुरो, पण ते विशयी विंगड. पण कंडीस जावन आमच्या कुटुंबांत असले एक दायज आसा म्हणलें आमी समजून घेचे. देखून म्हाका भाव भयणीनो आमच्या जिणेच्या मुळाव्या सवलांक कुटुंब मात्र आमकां जाप दिवंक शकता. कशें आमचें कुटुंब आमकां मोगाचें गी, पापा सुवाव पाल दुसरो आमकां म्हणटा कुटुंब वाडो एक विस्तारलेलें कुटुंब, वाडो एक विस्तारलेलें कुटुंब. कशें आमच्या कुटुंबांत आमकां एकामेकाक सांगात दितात, एकामेकाक आमी वावर करता, तशेंच वाडो एक विस्तारलेलें कुटुंब. ह्या वाड्यांत हांव कोण म्हणल्यार सवालांक जाप आसा, ह्या वाड्यांत म्हजें मिसांव कितें म्हणल्यार जाप आसा, ह्या वाड्यांत हांव कोण आसा म्हणल्यार सवालांक जाप आसा, ह्या वाड्यांत म्हजें घर काय आसा म्हणल्यार की जाप आसा. कितें आमकां कुटुंबांत सोदून मेळटा तेच हर एका वाड्यांत आमकां पळोवंक मेळटा. देखून म्हाका भाव भयणीनो ह्या एका उतराक वर्त अर्थ आसा वाडो विस्तारलेलें कुटुंब, विस्तारलेलें कुटुंब. आसबाब दियम दुसऱ्या वाड्यागार तांचो वाड्याचो दिसाचरण करता आसतना हें चिंतप ह्या वाड्यान मात न्हय, आमच्या वर्गजेच्या हर एका वाड्यांनी बळवन जायचें. वाडो म्हजेंच घर, ह्या वाड्यांत म्हाका अवकाश मेळटात, ह्या वाड्यान म्हजें मिसांव करूंक म्हाका साध्य आसा, ह्या वाड्यांत म्हाका एक वाड्यावळ जावंक साध्य आसा. असलें चिंतप अशें जाल्यार कंडीशन वाड्यांत सड मेतेर पळोवन आमी दाखयता वाडो एक कुटुंब म्हणलें भगाप आमचें तें आसा, आनी वाड्यांत जावच्या हर एका वावरांत आमचें मेतेरपण आसा. सेवा करनातलें जिवीत खंयच्या खातीर,
तातूंत कितें फायदो आसा? फाल्यां आमी देवाच्या घरा वेता आसतना कोण देव कोणाक लागीं विचारना कितले शिकलाय आनी कितले पोजिशन तुका आसलें, कितली सेवा तुवें केल्याय. हांव मुखेल्लो, हांव ताण येयल्लो, हांव परको आसलो, उक्तो आसलो, तुमी म्हाका कितें केलें, ह्या सवालाक मात्र जाप दिवं आमचे तांव विचारतलो. अखेर करच्या फुडें मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जुबले वर्साक तयाराय करूंक आसा. 2025 जुबले वर्स, चार दस्तावेज हे दोळसो आमकां दिल्यात ह्या जुबले वर्साक तयाराय करूंक. एक दस्तावेज हे दोळस फाटल्या दोन आयतारांनी आमी आयकलां, देवाच्या उतराचे दस्तावेज देवेरबम. देवाचें उतर कितलें गरजेचें हें आमी फाटल्या दोन आयतारांनी आयकलां. आस आनी एक दस्तावेज आमकां नियाळाक आसा, तें जावन आसा साक्रो सांतुम कंचिलियम. तशें म्हळ्यार लिटुर्जी विशयन आसचें दस्तावेज, देवस्तुते विशयन आसचें दस्तावेज. देखून परत मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या भावार्थाक आनी लिटुर्जेक आवय आनी बापाय मदलो संबंद आसा. कशें आवय बापायक आनी काळजाक आनी बोरयेक विंगड करूंक जायना गे, तशेंच आमच्या भावार्थाक आनी लिटुर्जीक विंगड करूंक जायना. आमचो भावार्थ आमी सांबाळचे जाल्यार लिटुर्जीचें आचरण जायचें, आनी लिटुर्जीच्या आचरणांत आमी आमचो भावार्थ परगड करता. हांव तितलेंच हांगा लक्षिल्लो एक गांस आसा. देखून म्हाका भाव भयणीनो, येवकारीस्त आमी म्हणटा क्रिस्तांव जिणयेचो आरंभ आनी शिखर शिखर. येवकारिस्तान प्रारंभ आनी आमी पावच्या भावार्थाचें शिखरपण थंयसर आसा. देखून आमकां कळीत आसा म्हाका भाव भयणीनो, मागण्या पैकी श्रेश्ठ मागणें मिसाचें बलिदान, ताचे आगे व्हडलें मागणें ह्या संवसारांत ना. हायस्ट मागणें मिसाचें बलिदान, आनी मिसाच्या बलिदानांत सगळ्या लिटुर्जीचें आचरण आमी करता आनी भावार्थाचो संभ्रम आमी करता. येवकारिस्त म्हळ्यार अर्गां दिवचें, थँक्स गिवींग. येवकारिस्त मिन्स थँक्स गिवींग. आनी ह्या येवकारिसान बापाक रचलेल्या खातीर, पुताक सोडयलेल्या खातीर, पवित्र आत्म्याक पवित्र केल्ल्या खातीर आमी अर्गां दिता. देखून मिसाचें बलिदान त्रियेक देवाच्या नांवी प्रारंभ जाता, त्रियेक देवाच्या नांवी तें अखेर जाता इगर्जेन. पूण तें जियोंक आमच्या वाड्यांनी, आमच्या घरांनी, आमच्या समाजाक आमी वेता. देखून म्हाका भाव भयणीनो, ह्या लिटुर्जीचें आचरण भोव गरजेचें. ह्या लिटुर्जीन तें आमकां सांगलां जेजू देवाचो पूत आमचो सोडवणदार. देखून सगळ्या लिटुर्जीन जेजूचें मिसांव, जेजूचें मरण आनी जिवनपण आमी परत आनी परत परगड करता, वडा साडता, जियेवंक आमी प्रयत्न करता. हरी एका मिसाच्या बलिदानांत जेजू श्रेश्ठ यासक, आनी तो श्रेश्ठ यासाक पयल्यान पयले समुदायांत आमी पळोवंक जाय. पीपल ऑफ गॉड म्हणटा परसा देवाचो लोक. जेजू खंयसर आसा? जेजू देवाच्या लोकां मदें आसा. एका काळार आसले जेजू खंय आसा? ताबेरनाकलांत आसा. आज तशें आमी चिंतीन आहोत. जेजू लोकां मदें आसा, लोकां लागीं आसा, लोकांच्या जिणयेंत तो जियेता. देखून पयल्यान पयले लिटुर्जी आमकां सांगता जेजूक आमी आमच्या समुदायान पळोवंक जाय. दुसरें जावन जेजू यासक थंय आसा, तिसरें जावन देवाच्या उतरां थंय आसा, चवथें जावन जेजूच्या कुडी रक्तान आमी जेजूक पळोवंक आसा. देखून म्हाका भाव भयणीनो, येवकारिस्ताचें बलिदान समजचें जाल्यार मिसाच्या सुरवेर जावन अखेर म्हणसर जायते गुर्त आसात, जायते गुर्त आसात, जायते रंग आसात. आज पांचवो रंग, थोडे पटी तांबडो रंग, थोडे पटी आनी खंयचो रंग. ह्या रंगाक ही फॅशना खातीर न्हय, म्हाका जाय जाल्यार रंग घालांक आसर येवंक जायना. आमी लिटुर्जीन एक रंग आसा, त्या रंगाक एक अर्थ आसा, आनी त्या खातीर हे हांगासर गाल मिसाचें बलिदान आमी भेटोवंक आसा. ते देखून मुस्तायकी आसा, रंग आसा, गुर्त आसा, रिती रिवाजो आसात, आनी साहित्य संगती एका मिसाच्या बलिदानांत आसात. एक घंटाचे मीस आमी भेटयता आसतना तातूंत साहित्य संगती आसात, सगळ्या मनशाकुळाची चरित्र आसा. ते एका घंटांनी समजून घेवंक तितलें सुलभ न्हय. केदार आमकां ताचे अर्थ समजतात. दुंब घालता आसतना दुवर येता आनी तो वयर वेता, ताकाय एक अर्थ आसा. वाती जळोवच्या की अर्थ आसा, फुलां दवरच्या की अर्थ आसा, हांगासर बसच्या की अर्थ आसा, आलतरी की अर्थ आसा, धाबनाकलाक एक अर्थ आसा. ह्या इगर्जेंत आसल्या हरी एका संगतीक एक अर्थ आसा. केदळाचो अर्थ आमी समजता, केदळा मात्र मिसाचें बलिदान तें पवित्र जाता, अर्था बरी जाता. देखून म्हाका भाव भयणीनो, लिटुर्जी विशयन इतलेंच आमकां सांगता, लिटुर्जीचें आचरण आमी समजून घेवंक जाय. ताच्या फाटल्या गुर्ताचो अर्थ आमकां समजूंक जाय. केदळा अर्था बरी जाता लिटुर्जी, आनी क्रियाळ रितीन आमी मेतेरपण जाता, आनी कितले चड आमी तातूंत मेतेर जाव तितलें चड आमचें जिवीत फळा बरीच जाता. देखून आयच्या दिसा देवा लागीं आमी मागया. पयल्यान पयले आमच्या कुटुंबाचें घन आनी मान उखलून धरूंक एक आवय जावन एक बापूय जावन आमचे मिसां बऱ्या रितीन चारी करूं. देव आमकां आदार दिवं दी,
वाढोय विस्तारलेले कुटुंब म्हणून आम्ही समजून घेऊ. आणि हर एक लिथुरजीचे आचरण आमच्या कुटुंबात आणि आमच्या वाड्यात आणि सगळ्या फिरगजे बळवंत करू. चढ मेतेर पोवन देऊन आमकां आधार जावं दी म्हणून प्रत्येक रीतीन एक घडी भर आम्ही मागया. आमेन.